राष्ट्रीय सल्यूट सलामी चल जनगणमन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंग विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंग तव शुभ नामे ख्याति तव शुभ आशीष पाहि गाहे तव जय गाथा जनगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे। स्वागतम माननीय आमदार मी सर्वांना विनंती करतो की या सोहळ्यासाठी उपस्थित राहून ध्वजारोहण सोहळ्याची शोभा वाढवावी। या सोहळ्याची सांगता ही वंदे मातरम या गीताने होणार आहे। तसेच आपणा सर्वांना माहित आहे नाईक मामलेदार म्युनिसिपालिटीचे चेअरमॅन शिवराम तुकोजी डेप्युटी विशाखा कडेकर आणि काउन्सिलर पोलीस ऑफिसर डीएसपी जीवा दर्वी पीआय सचिन लोकरे ट्रॅफिक पीआय चोडणकर आणि सगळे गव्हर्नमेंटाचे स्टाफ तसेच सगळे माणकुली स्कुलाची भुरगीं तसेच सगळे हांगा जमलेले म्हजे भाव आनी भयणांनो तशेंच पत्रकार सगळ्यांक 78 स्वातंत्र्य दिनाचे हार्दिक शुभेच्छा। आजचे स्वातंत्र्य मेळपाक आनी स्वातंत्र्य सैनीक आपल्या जिवाचेर बलिदान दिले। सगळ्यांक स्वातंत्र्य सैनिकांक वंदन करता। आज देशान सोशल पॉलिटिकल एड्युकेशन फ्रीडम आसा ते भारताच्या संविधाना खातीर मेळयले आसा। डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान बरयल्ल्या संविधाना खातीर तुमच्या आशिर्वादान तुमच्या समोर आयज बारीकच्या बारीक हो आमदार जावन पावलो। संविधाना खातीर आयज आमी शिकपाक पावले। डॉक्टर इंजिनियर तशेंच आयज तुमच्या भुरग्यांनी तशेंच शिकपाचे तशेंच आवय बापायचे आनी तशेंच गांवचे आनी तशेंच देशाचे नांव वयर काडपाचे। तशेंच आमी सदांच म्हणटा आमी फ्रीडम जाले हे स्कुलान भुरग्यांक शिकयतात तशेंच एवरी इंडिपेंडंट डे आमी फ्रीडम जाले हे परत परत सांगतात। पूण आमी भुरग्यांक खऱ्यांनीच शिकोवपाची खूब गरज आसा। ती म्हटल्यार आमचो देश आनी आमचें गोंय कशें राखून दवरपाचें तें। कित्याक जेन्ना जे पोर्चुगीज टायमार आनी आमच्या ब्रिटिशरांनी एज आमच्या देशाचेर तशेंच पोर्चुगीजांनी आमच्या गोंयाचेर जे आमचे राज्य केल्ले ते आमी कशें केल्ले तेंच्यांनी ते आमी आमच्या भुरग्यांक शिकोवपाची खूब गरज आसा। कित्याक ज्या टायमार आमच्या पुर्वजांनी जे त्रास काडून जे आमकां आयज
ह्यो प्रॉपर्टी शेतां पाटां घरां ही दवरलेली आसा ती आमकां सगळ्यांक दिसता ती आमी कशी राखून दवरपाची ही आमी भुरग्यांक आमच्या शादूर हातात करपाची खूब गरज आसा कित्याक आयज दिसता भायले लोक आमच्या गोंयांत येता खुबशे लोक आमची शेतां भाटां दवर घरां तांकां विकतात ही खंय तरी बंद जावपाची गरज आसा ही पाळी आमचेर येवची न्हू वा आमचो फ्रिडम तेंच्यांनी काडून घेवचो न्हू तेका लागून हांव आमच्या आख्या गोंयचे आमचें गोंय हें माणकुलें गोंय तेका लागून हें आमचें गोंय अशेंच राखून दवरपाक ह्या आमी आमच्या भुरग्यांक शिकोवपाची ही पयली खूब गरज आसा इंडिपेंडंट आमचे जाले पूण हें इंडिपेंडंट आमी हें खंय तरी गोवपाचें न्हू खंयसर तरी आमी हें इंडिपेंडंट अशेंच राखून दवरपाचें तेका लागून ह्या आमी आमच्या भुरग्यांक शिकोवपाची हेच्या फुडें कित्याक आतां खुबशे तुमकां खबर आसतलें खुबशे भायले लोक येतात हांगासर फाल्यां भायले लोक येयल्यार आमी तेंच्या अंडर रावतले हे फुडें घडचें न्हू तेका लागून हे आमी आमच्या भुरग्यांक आतांच शादूर करून दवरपाचें आनी भुरग्यांक आनी तशेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदता जे आमच्या पुर्वजांनी राखून दवरलेली ही भाटाबेसां जे दोंगर आसा ते कोणी विकपाचे न्हू इतलें हांव तुमकां सांगूंक सोदता तशेंच आयज आमचो पंतप्रधान नरेंद्र गोंयचो डायनेमीक सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत खूब बरें काम करता कित्याक आयज आमच्या गोंयांत आतां खुबशीं 3 वर्सां जालीं 3 टर्म जाले आयज आमच्या बीजेपी सरकार येता बीजेपी सरकार खूब बरें काम करता आयज डिवेलप जाता हें आमकां सगळ्यांक दिसता रोड ब्रिजीस कॉलेज स्कूल्स बाकीचे सगळे डिवेलप जायत आहा आनी हेच्या फुडें डिवेलप जातले तेका लागून हे डिवेलपूय आमचें सरकार खूब बरें काम करता तशेंच आमकां पेडण्याक लागून खूब बरे प्रोजेक्ट आयज आमकां लाभलेले आसा ना म्हटल्यार आमचे आयुष हॉस्पिटल तशेंच इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आयज आमचे भुरगे खुबशे ते जॉबाक लागलेले आसात आमच्या एअरपोर्टारूय तशेंच आयुष हॉस्पिटलान तशें डेव्हलप जायत वयतले पेडण्यानूय बी तेका लागून खंय तरी तेजेर कंट्रोल आसूंक जाय ते आमच्या लोकांच्यो ज्यो प्रॉपर्टी आसा लोकांनी त्यो विकीत रावच्यो न्हू हे कंट्रोलान खंय तरी रावपाची खूब गरज आसा तशेंच तेंच्यांनी बऱ्यान बरें आपल्या शिक्षणाचेर लक्ष दिवचें भुरग्यांनी बरें शिकचें तशेंच तेंच्यांनी आपल्या आवय बापायचें तशेंच नांव वयर काडचें तशेंच आमच्या पेडण्यान म्हणटा कलाकारांची खाण हे खऱ्यांनी कलाकारांची खाण तशेंच पेडण्यान आमच्या खुबशे भुरगे यूथ स्पोर्ट्सांनी बरे आसा शिक्षणानूय आमचे भुरगे खूब बरे आहा यूथ तशेंच तेंच्यांनी बरे स्पोर्ट्सांनी पार्टिसिपेट जावचे बाकीच्या हेतून पार्टिसिपेट जावचे आनी आमच्या पेडण्याचें नांव खंय तरी वयर काडून दाखोवचें हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां आनी सगळ्यांक हांव इंडिपेंडन्स डेचे खूब खूब शुभेच्छा म्हणटा जय हिंद। आज प्रकटली अमृतमय सकाळ स्वातंत्र्य दिनाची आज प्रकटली अमृतमय सकाळ गगन तिरंगी सदन तिरंगी आणि तिरंगी भाळ आज तिरंग्या मधुनी